आमदार जालो की सगळ्यो सवलती लागू, लाखांनी गाडयेक पेट्रोल, स्टाफाक पगार घालपाक पयशे, सगळो मेडिकल खर्च आनी वेल्यान घर आनी गाडी घेवंक रिणां. हातूंतल्या मेडिकल खर्चाच्या लिस्टांत माजी आमदार आनी तांच्यो फामिली आसात. फाटल्या 5 वर्सांत मेडिकल खर्च आनी गाडी घराच्या रिणाचेर गोंयचे विधानसभेन सुमार 10.5 कोटी घाल्यात. वर्स 2012 ते 17 आमदारांची मेडिकल फी 3 कोटी 5 लाख, आमदार फामिलींचो मेडिकल खर्च 83,70,000, माजी आमदार फामिलींचो मेडिकल खर्च 2 कोटी 21 लाख. प्रत्येक आमदाराक गाडी घेवंक 5 वर्सांत 15 लाखां मेरेन रीण मेळटा. गाड्यांक रीण घेवंक 3 कोटी 23 लाख. रिणांचे आतां मेरेन बॅलन्स उरल्या 2 कोटी 31 लाख रुपया. 27 आमदारांनी घेतल्यात गाडये खातीर रिणां. कार लोन घेवपी 27तले 24 आमदार कोट्याधीश, 3 आमदार लाखाधीश, मात जवळ जवळ कोट्याधीश. आमदारांक 30 लाखां मेरेन हावजींग रिणूय मेळटा. हावजींग लोनाचेर विधानसभेचे 4 कोटी 39 लाख. रिणांची आतां मेरेन बॅलन्स उरल्या 3 कोटी 26 लाख रुपया. 15 आमदारांनी काडल्यात घरा खातीर सरकारी रिणां. घराक रीण घेवपी 15तले 13 आमदार कोट्याधीश, 2 आमदार लाखाधीश, जवळ जवळ कोट्याधीश. रिणाचेर घाल्ले सुमार 7.5 कोटी कांय वर्सांनी खंय जूर नासतना परत येवपाचे. गाडी आनी घराच्या रिणाचेर आमदारांक दिल्ल्या कोट्यांनी रुपया कांय वर्सां भितर व्याजा शिवाय विधानसभेक खंय परत मेळपाक जाय. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.